आयज आमची एक रोमी लिपी अभियान ग्लोबल रोमी लिपी अभियानाची आयज जमात जाली होली स्पिरिट चर्चीच्या वसऱ्यांत आनीक म्हाका खुशी भोगता तुमकां सांगूंक की बरी भासाभास जाली आनीक जायते जाणांनी आमचे जे आजीर आसलेले मेंबरांनी बरी सूचना दिली आनीक ताचे म्हत्वाचे रेजोल्युशन आयज आमी घेतल्या। हांव रोमी भाशेन बरयतां जायते फावटी चुकी घडटात पूण आमी आयज एकवट केला तो रोमी लिपी पासो आनी हीच आमकां भाशा रोमी लिपी आमकां जाय आनी शॉर्टाक पासून आमी झगडटली ही लिपी लँग्वेज आमी हाडूंक समाजाक देव बरें। हांव भुरगेपणांत ताण कोंकणीक लागून आनी गोंयाक लागून झगडलो। ओपिनियन पळार काळा ताण मारी उपरांत कोंकणीक मान्यताय दिवची म्हणून आमचे भाशेन उलयले पूण जे लिडर आमचे आसले तांणी आमकां फटयले ही रोमन कोंकणी करूंक ना देवनागरी ताणें लिपी दिली तरी देवनागरी लिपी आमी मानून घेवंक तयार ना आमकां रोमन दिवची आनी आमची जे वडिलांचे पुर्वज आमचे आसा तेंची आस भागोवची म्हणून आनी एका जिवी दवरची म्हणून हांव सगळ्यांक मागतां आनी बरोचशे झुजतले देव बरें। पयलें राजभास कायद्यान मानाचो जागो मेळून घेवंक ही चळवळ चालूच आसतली आनी हाका लागून आमी आमदारांक हे फुडले एसेंब्लीक हें बील घालूंक तांकां मेळोन तांकां हें बील घालूंक प्रयत्न करचो अशें रेजोल्युशन पास जालां। दुसरें मायनॉरिटीज गोवा स्टेट मायनॉरिटीज कमिशन बील हे फुडले एसेंब्लीक डिमांड करचो अशें मागणें घातलां। तिसरो रेजोल्युशन पास जाला रोमी इस्कॉलांनी इंट्रोड्यूस करची फ्रॉम स्टँडर्ड 1st to the 10th स्टँडर्ड अंडर न्यू एड्युकेशन पॉलिसी। चवथें महासभा गोंयांत घडोवन हाडची डेट आमी थारायतले आनीक रोमी आतां गोवा स्टेट कमिशन एम्प्लॉयमेंट तांणी एग्जामिनेशन गव्हर्मेंट जॉबाक फकत देवनागरीन दवरल्या ती रोमींतल्यानूय एग्जाम जावची अशी रेजोल्युशन पास जाला। पळय आमी आयतां सगळे गोंयकार आनी सगळे कोंकणी वादी एकठांय जाल्यात आनी जी कोंकणी भास पास जालेली ती कोंकणी म्हणून आमकां दाखयल्या पूण तितून रोमी ना रोमी कोंकणी ना ती आमी आतां रोमी कोंकणी आमची जावची आनी त्या बिलान तें एमेंडमेंट जावचो रोमी कोंकणी आमकां जाय आनी रोमीन तें बील आमकां पास करून जाय तेका लागून आमी परते एकठांय जाले आनी ते हें झूज आदी ती आमी कोंकणीक झुजले आमची भास आमकां जाय म्हणून झुजले पूण कोता आसतना तिणें ती रोमी करूंक ना देवनागरी केली पूण आतां आमी परते आमचें झूज चालू करता रोमी कोंकणी आमकां जाय रोमी कोंकणी बील पास जावचें आनी तितून एमेंडमेंट जावचो म्हणून हांव मागतां। हांव आयज हिंगा येयलो ह्या रोमी भाशेक लागून झुजपाक ह्या सरकारान आमकां चिकाण केलां तेणी रेकग्नायजेशन दिलां देवनागरीक आनी रोमी आमची भायर उडयला। हांव मागतां बेगीनूच रोमी कोंकणी तुमी मान्यता दिवंक ना जाल्यार तुमकां कितें तें कोंकणी भाशेक लागून झुजता आसतना जाल्लें तें तुमकां परत आमी दाखयतले। आमचो वाव फुडें व्हरपाक आमी निर्णय घेतला। एक मुखेल वाव म्हटल्यार गांवांनी आमची कोंकणीची सभा वो कोंकणीचो पंगड तयार करून ह्या पंगडा वरवीं त्या गांवांत कोंकणीचो वाव करून कोंकणी पसरावंक आमी निर्णय घेतला। येता त्या 10 दिसां मदें 2 तरी असले गांवचे पंगड सुरू जातले आनी ते उपरांत दुसऱ्या गांवांनी आमी करतले असो आमचो निर्णय घेतला। ते भायर आमी संस्कृतीक समिती आनी तरणाट्याची समिती घेवन मुखार वचूंक थारायला। ह्यो समित्यो फुडल्या 10 दिसां भितर आमी तुमकां कळयतले। देव बरें करूं। हांव आयज सगळे मेंबरांक जे हाजीर आसले तांकां सगळ्यांक ग्लोबल रोमी लिपी अभियानाच्या नांवान देव बरें करूं म्हणटा।